देव बरो दीस दिवन तुमकां सगल्यांक भाव भयणीनो जेजू तुका कृपा दिवं. पवित्र कुर्साचे कुरवेन न्यार आमकां आमचे देवाक आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. भलायकेचे सायबीन नींग नोवेन वेलांकांनी Ebo, पवित्र आंकवारी पवित्र अंकवारी, बो पवित्र बो पवित्र, त्रित्वेन त्रित्वेन, तुका तुका, सुरवेकतान सुरवेकतान, जेजूची जेजूची आवयचा आवयचा विचून काडली वेचून काढली. तुका तुका देवपूत देवपूत मनीस जालो जालो. ते गोडये ते गोरयेक आनी उपरांत ताका 9 म्हयने 9 महिने तुझ्या तुझ्या कुसव्यान कुसव्यान सांबाळलो सांभाळलो. तेन्ना तेन्ना बोगलो तसो तोस हांव हांव आतां आतां नियालता नियाळटा. म्हज्या मागण्यांच्या फतकोत्यान फतकोत्यान हांव खरेंच हांव खरेंच ही ही कुशालकाय कुशलकाय आनी आनी असंतोष असंतोष सोडोवंक आनी वाडोवंक सोदता. दुखवल्ल्यांचे दुखवल्ल्यांचे माये तुवें कुशलकायेचो कुशालकायेचो उगडास काडटेल्या एकेरीत शिकाय बासायल्या तर तीच शेकाय म्हाका ह्या म्हज्या घोरसांनी कोर तुझ्या पुतान सांगला मागात आनी तुमकां मेळटले तर हाचेर खरो विस्वास सेवून म्हाका तुजो कांदी म्हूण हांव तुजे कोणे विनंती कोत्ता. देवाची खुशी जाल्यार हांव ह्या नोवेनान मागता ते उपकार म्हाका मेलोशे कोर नातोर म्हाका गोरस्ती कुरपा मागून घे. हांगा तुमच्यो गोरसो उक्त्यो करच्यो. या नोवेना वरवीं हांव तुजे मोसोतीन आसलोलो मोसो खोल विस्वास दाखोवंक सोदता. तर तेच कुशालकायेची कुशालकाय तुका देवाचो पूत तुज्या कुसव्यान आसतना भोगली. मोशें मागणे आयकून घे. नमान मरे कुरपेन बलेले सर्वेस पोचतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचा पूज जेसू. बरे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बलेले सर्वेस पोचतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचा पूज जेसू. बरे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बलेले सर्वेस पोचतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचा पूज जेसू. बरे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बलेले सर्वेस पोचतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचा पूज जेसू. बरी देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बलेले सर्वेस पोचतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचा पूज जेसू. देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बलेले सर्वेस पोचतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचा पूज जेसू. मरे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बलेले सर्वेस पोचतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचा पूज जेसू. मरे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस पोचेतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचा पूजेसो मागिती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस पोचेतायसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचा पूजेसो मागिती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. ए देवाचे माये हे देवाची माई ए मोचे नमान तुका गाब्रिएल गाब्रिएल बोडव्यान केलेल्या नमना सांगाती मांडून घे नमान कुरपेन बोललेले ए मोचे नमान तुझ्या वैभवाच्या मुकुटार धाकटी मोतिया जाव मोन आंतरे सोस्तेल्यांचे बुजवंडारे देवाचो पूत मुनीसालो तेन्ना तुका सोतोस बगलो त्या संतोषान हांव मागता तो उपकार म्हाका मेलून घे या पासत हांव सगल्यो म्हज्यो तुझ्या अनंत खातीर केल्ल्यो बऱ्यो कन्यो तुका भेटयता हांव तुजे कडेन खतखत्यान मागता ज्या खतखत्यान तुजे काळीज जेजूच्या मोगान लासताले मोजी कालती मागणी आयकून घे आनी मोचे मागलेले उपकार म्हाका मेलोय आमेन. नवेनाचो दुसरो दीस आमचे मोगाल माये तू दाविदाच्या फुलांतलो पोरसोड आनी जुदेवांच्या बायलांमध्ये एक माणिक तुझी सोबिताय आनी वैभव पडोवंक आमी तटाकता देवचाराचे राजवडकेचो भोस्म कोच्चे खातीर तू निस्कलोन सोलमोली संवसारांतलो पातकाचो कालोक नपयत करूंक तुवें देवाच्या उजवाडा क्रिस्ताक सोल्म दिलोय ए खोतावीन आंकवारी आनी आमचे भोव मोगाल माये आमी नीस बाबाडटान तुका शेरोना येतात तुझे मोगाल नाव उचातना आमची कालसा कुशेन मुरगोडटात मारिये आमचे माये आमका कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी आमका उजवाडाच्या आनी बागियोनपणाच्या मार्गार घाल आमेन. उद्गाराची प्रार्थना. देवाचे माये मोसो उगडास कोर ए बागियोन आंकवारी जेसू लागी मोचे पासत माग ए निर्मोल ओस्तोरे जेसू माका भायर घालूं केदींच निर्मिनाकाय मारिये एक घालतलोच माका तुझे हातांत घालता म्हाका तुझे हातांत घालता तू म्हाका मांडून घे आनी म्हाका सांबाळ मारिये मोच्या मन्नाचे निमाणे घोडयेर पर्यंत तू म्हाका सांडी नाकाय. नमान मुरये तू म्हजो आसरो मोजे पासत माग तुझे
तुझे रूच हांवें सगल्या म्हज्या खालसांतान बरवसो दवरला मारये तुझेर बरवशान पातयो रावता ताका तूं केदींच सांडिनाकाय तुका जाय जाल्यार मारये तुझेर पातयो रावता ताका सोडवून मेळो नासतना केन्ना उरोना नमान तुका देवा बापाचे दुवे नमान तुका देवा पुताचे माये नमान तुका पवित्र आत्म्याचे पोतीने नमान तुका देव पवित्र त्रिंदादीच्या तेंपला भाग्यवन माये ओदृश्टाक सांपडलेल्यांच्या आदाराके अस्कोतान आदार दी पोरचे खातीर माग पाद्री खातीर आनी देवा भेटलेल्या आंकवारी खातीर विनंती कर तुझे पवित्र आणि व्हड नांव वाकाणटात तांकां तुजी केरीत मोजत फावो कर तूं खोरी आवय म्हूण आमकां दाखय एबो निर्मळ आंकवारी आदमाच्या सगल्या चलयां मदें घालती तूं आमकां तुजे सारकी घालती आनी निर्मळ कर पातकाचे बांदपास सोडय कुड्ड्यांक उसवार आमकां एक निर्मळ आनी भाग्यवन जिवीत दी एपोरी एका दिसा तुझ्या सांगाता तुझ्या पुताक आमच्या दुनियांक आमी भोगूंक पावो आमेन बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. check सगळ्यो बिरायात मिसाचे पेटेक सुरवात दिवन गीत गावयात संतोसाची पावलां मारून check संतोसाची पावलां मारून एकामेकाक लागीं हाडून पावलां पातेपलान तुज्या एका मनाक मोगान हाडल्यात लागीं ओडून आतां तुजी कुर्बा जोडून मार्गां सोमेस्त आमी एका काळजां एका ताळ्यान गीत गायता मोरान आमी काळजां एक जाता एकूच कुटुंब कशें जावूं म्हाका बापा तुजें बेसान एका ताळ्यान गीत गायता मोरान आमी काळजां एक जाता एकूच कुटुंब कशें जावूं म्हाका बापा तुजें बेसान बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमची सवय आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो आयज जावन आसा मारेच्या जल्माच्या तयारेचो दुसरो दीस आनी आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा अकवा मारिया तोनाट्यांक भावातान अधिकार दिता कार्य फुडें व्हरून बरेपणान करूंक मार्गदर्शन फावो करता. आयच्या समाजांत तरणाट्याक तशा जिवितांत
खूब आव्हानाक फुडो करचो पडटा. असल्या वेळार बरें मार्गदर्शन तांकां मेळूंक खूब गरजेचें. देवान मारेक आपल्या पुताची आवय जावंक उलो केलो तेन्ना अक्वा मारिया एक ल्हान तरणाटें आसलें, पूण तिणें आपलो पूर्ण भावात देवाचेर दवरलो आनी देवाक होय म्हणलें. अक्वा मारिया आमच्या सगळ्या तरणाट्याक एक नमुनो. तांणी ताच्या जिवितांत प्रोश्ट आनी आडकोळी येतात तेन्ना अक्वा मारे भाशेन देवाचेर आपलो भावार दवरून आपल्या हातांत आसले कार्य काळजीदारपणान फुडें व्हरूंक आनी सगळ्याक बरेपणान फाकोवंक तर तीच कृपा वेलंकनी सायबिणीच्या मोजोतीन सगळ्या तरणाट्याक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आणि म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, ह्याच्या दिसाच्या विशयाचेर आदारलेलीं कांय बरीं चिंतनां आमच्या कानार सादल्यांत. ही चिंतनां आमच्या मनान घडोवन आमच्या जिविताचेर एक नदर मारुया. आमी चुकले आमच्या जिवितान म्हूण ओळखून घेवया आनी त्याच बापा लागीं आनी आमच्या दुसऱ्या बाबा भयणां लागीं खालतिकायेन आमच्या पातकांचे आमी बोगसणे मागुया. मोगाळा जेजू, तूं आमचो केरीत मोग कोत्ताय, पूण आमी तुज्या शिकोवणे पोरवणे जिवंक ना. संवसारीक आशेक बुलून पातकांची गुलाम आमी जाल्याव. संवसारी वस्तू फाटल्यान वचून जायते पावट आमचें निर्मळपण आमी वगडायलां आनी पातकां जियेल्याव. असल्या आमच्या पातकां पासत आमी तुजी माफी मागता. Somia, kaklut kut. Krista, Krista, kaklut kut. Somia, Somia, kaklut kut. Somia, Somia, kaklut kut. सूर पुर्विदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. Mandeva kutsurgiani shantitacha istat sonsari. Oi mandeva kutsurgiani shantitacha istat sonsari. Oi mandeva kutsurgiani shantitacha istat sonsari. Oi mandeva kutsurgiani shantitacha istan sonsari. Amcha deva sorgaraza ami tuka noman korta ami tuka invastitam tuche moimeng por condita moi mandeva kutsurgiani shantitacha istan sonsari. Moi mandeva kutsurgiani shantitacha istan sonsari. Moi mandeva kutsurgiani shantitacha istan sonsari. Oi mandeva kutsurgiani shantitacha istan sonsari.
जेसू क्रिस्तान देवा पुतान आमचे मागणे तूं आयकसोया संसाराच्या सोडवोंडारात बेलो शिकोन Paglutam, mój mandewaku, córki ani szantita zialiszta, są sari. Mój mandewaku, córki ani szantita zialiszta, są sari. Mój mandewaku, córki ani szantita zialiszta, są sari. Mój mandewa kutsorgi ani shantita chaistan sonsari. Mój matuka eva papa, mój matuka Jesu Krista, mój matuka powitatnia, mój matryje oči deva, mój mandewa Sorgiani Shantita Jaistan Sonsari. Mój mandeva kut Sorgiani Shantita Jaistan Sonsari. Mój mandeva kut Sorgiani Shantita Jaistan Sonsari. Mój mandewa kutsorgi ani shantita jaista sonsari. प्रार्थुयम हे वेळार आमी सगळीं आमचे हात जोडुयम दोळे आमचे दाबुयम पयस जावन आमी हांगासर हे पवित्र जाग्यार आयल्या मोज करपाक न्हय पूण मागपाक आयल्या हे वेळार आमचें काळीज मन उक्तें करून आमच्या जिवितांत आसलेली सगळी मागणी आनी किरीतपणी आयच्या दिसाक जेन्ना आमी तरणाट्यांचो उगडास करता तरणाट्यां पासत आमी मागता आसतना आमचे घरांत तरणाटीं आसात आमच्या समुदायांत आमच्या समाजांत तरणाटीं आसात हे वेळार तांचे पासत अनामा समेस्तां पासत हे वेळार हे मिसाचे भेटेंत आमी मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बाबा आमी तुजीं भुरगीं आमी तुजीं तरणाटीं आमच्या पातकाचें बोगसणें आमी मागता आमच्या कोरण्यांनी तुका मानूंक आमकां तांक ना देखून तुज्या पुता आमच्या सुमयाचे आवयचे विडोवणेन आमकां सोडवण मेळूं आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेले वचप. म्हज्या पुता तुजें काम निंटुवायेन कोर आनी उदारपणान वांटतल्या मनशाचो मोग करतात ते पळोवन ओदीक तुजो मोग करतली. जितलो तूं व्हड तितलो तूं ल्हानविकायेन चल आनीक सर्वेस्परा मुखार तुका कुरपा मेळटली कित्याक सर्वेस्पराची पदवी भोव व्हड. कालत्या मनशाची भक्ती तो मानून घेता. गोरवेस मनशाचे पिडेक इलाज ना कारण कालतेपणाच्या झाडान ताचे भितर पाळां घेतल्यात. शेण्या मनशाचें काळीज ओपारीन नियाळतली आपणाचें कान दिवन आयकतली म्हूण शेणो मनीस आशेवन रावता.
देवाची उतरे देवाचे उरफकार आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो सहभाग जातलो नंबर Q3 आसरो दी देवा आसरो दी देवा लिपोई म्हाका घालून तुज्या पाटल्या सावली आसरो दी देवा लिपोई म्हाका घालून तुज्या पाटल्या सावली म्हजो गोरवो सोब तुजेरूच पाट येता दुस्मान वेलो घालता तेन्ना वाटाय म्हाका तारोका आसरो दी देवा लिपोई म्हाका घालून तुज्या पाटल्या सावली आसरो दी देवा लिपोई म्हाका घालून तुज्या पाटल्या सावली बोब मागता तुज्या नांवाक तुजे काकेन घे म्हाका आवय जोशी आपल्या धाकट्याक पालवान आपल्या एकठांयता आसरो दी देवा लिपोई म्हाका घालून तुज्या पाटल्या सावली आसरो दी देवा लिपोई म्हाका घालून तुज्या पाटल्या सावली लिपोई म्हाका घालून तुज्या पाटल्या सावली उपदोक्षाच्या पुस्तका वेलें वाचप तोन्नाट्या तुजे तोन्नाटपणार कुशाल बोरीत जिये आनी तुजे तोन्ने पिरायेर तुजें काळीज कुशालकायेन उलासूं तुज्या काळजाचे ओत्रेका पोरमोणें जिये आनी तुज्या दोळ्यांची आशा शांती पावय पूण हें सगलें कोरिना पासत देव तुका नितीक उबो करतलो म्हूण लक्षांत दवर तुज्या काळजांतलो हुस्को काड आनी तुजे कुडींतली दूख पयस कर तोरी तरणाटेपण काळे केंसाचे पिरायेर पोलकी बोळाय देवाचें उतोरें देवाचे उरफकार शुभ वर्तमानांक सगळीं उबी रावयात Sui sorves pora, sui sorves pora, sui sorves pora,
थंयसर वेस्पराक क्रिस्ता सोम्याची उतर आयकुया ताच्या मोगाची गासूया क्रिस्ता सोम्याची उतर आयकुया ताच्या मोगाची गासूया थंयसर वेस्पराक थंयसर वेस्पराक थंयसर वेस्पराक थंयसर वेस्पराक सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या मागीर अशें जालें एका सोनवारा दिसा फारिसेवाच्या कोण एकल्या मुखेल्यागेर जेजू जेवणाक गेल्लो तेन्ना ते ताका तेळून पळयताले पयले वयले जागे कशे भाशेन विचून काडटाले ते पळोवन जेवणाक आपयल्यांक जेजून अशी एक वपार सांगली तुका लग्नाच्या जेवणाक कोण आपयत तेन्ना वचून मानाचे सुवातेर बसूं नाका कित्याक तुजे वोन अदीक मानादीक दुसऱ्या कोणाक ताणें घडये आपयला जायत आनी तुमकां दोगांयकूय आपयल्यात तो थंय येवन तुका म्हणत तुजी सुवात हाका दी आनी तेन्ना लॉस जावन तुवें निमाणी सुवात घेवची पडत देखून कोण तुका जेवणाक आपयत तेन्ना वचून निमाणे सुवातेर बस हे परी तुका आपयला तो येत तेन्ना ताका अशें म्हणूंक मेळटलें इश्टा वयले सुवातेर वचून बस तेन्ना बरोबर जेवणाक बसतल्या उजीर तुका मान जातलो कित्याक आपणाकूच उंच काडटा तांकां देव खाला उडयतलो आनी आपुणूच खालती जाता तांकां देव उंच काडटलो आनी आपणाक आपयलोलो ताकाय जेजून सांगलें तूं दोनपारचें वो रातचें जेवण दिताय तेन्ना तुज्या इश्टा इश्टिणींक वो भावा भयणींक वो सोयऱ्यांक वो गिरेस्त शेजाऱ्यांक आपय नाका कित्याक घडयेक ती तुका परत आपणागेर आपयतीत आनी तुजें आपोवणें बाद करीत पूण जेवण दिताय तेन्ना दुबळ्यांक खोड्यांक थोंट्यांक आनी कुड्ड्यांक आपय तांच्यान तुजें आपोवणें बाद करूंक जायना म्हणटूच तूं भागी जातलोय पूण प्रमाणीक मनशां पुनर्जीवन जातली तेन्ना तुजी तुका मजुरी मेळटली जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वागानी तुका क्रिस्ता मोगाच्या बाबा भयणीनो आमी थोडे कितलीच वर्सां घडये ह्या वेलांकांनी सुवातेर येवन सायबीण मांयक भेट दिता सायबीण मांयक मान दिता थोडी घडये म्हजे सारकी पयलेच फावटी आयल्यांत आसतली म्हजोय अणभव बरो पूण थोड्याच दिसांनी जायते गोंयकार भावा भयणीचे पळोवंक मेळ्ळें आयकूंक मेळ्ळें घडये बरें तशें वायटूय आनी हांगा पळयतालो कशे भाशेन तुमची वागणूक कशे भाशेन तुमी वागतात कशे भाशेन तुमी भोंवतात आनी हेच नियाळटा आसतना आयच्या विशयाचेरूय नियाळ कोत्ता आसतलो कित्याक तुमी हांगा येतात कित्याक तुमी हांगा आयल्यात कित्याक आमी हांगा येतोले हांव हेतू कितें मोगाच्या भावा भयणीनो हांगा येवपाचो घडये तुमीच जाणात घडये कोणी आंगवण्यो करूंक आयिल्ली घडये थोडी आंगवण्यो पावोवंक आयल्यांत घडये थोडी कोण आयल्यांत ती पळोवंक आयल्यांत मिसाक कित्याक लागून आयल्यात हे सदांचे प्रश्न पूण तुमी वेलांकांनी कित्याक आयल्यात हो हेतू तुमचे नोदरे मुखार जर क्लियर आसा साफ आसा जाल्यार हो हेतू घेवन तुमचें जिवीत बदलोवन तुमी घरा येतली हो जालो सगल्यांक प्रश्न तुमचो हांगा येवपाचो हेतू कितें दुसरो प्रश्न हांव विचारता तरणाट्यांक
जायती तरणाटी दिसतात गोंयची तरणाटी, थोडी वळखीची आनी थोडी वळखी भायली. पूण तांकां पळयल्यार घडये थोड्यांक गोंयकार कशी दिसतात, पूण थोडी दिसतात जी गोंयकार न्हय कशी दिसतात. कारण आमच्या उतरा वरवीं, आमच्या न्हेसपा वरवीं, आमचे वागणुके वरवीं फकत गोंयकारूच न्हय पूण क्रिस्तांव कसो हांव दिसता काय. आयचे नव्यान तरणाट्यांक भेटयलां म्हणटकच तरणाट्या खातीर हांव प्रश्न विचारता, आमी हांगा येवपाचो हेतू कितें? आनी एक सर्वसामान्य जर प्रश्न विचारलो जाल्यार वॉट इज युअर पर्पज इन लायफ? हांव गोंयचे एके कॉलेजीन शिकयता. थंय हांव म्हज्या भुरग्यांक विचारता, वॉट इज युअर पर्पज? तुमी शिकपाचो हेतू कितें? तुमच्या जिविताचो हेतू कितें? कितें तुमी करूंक सोदतात? पूण तांचे कडेन जाप असना, फक्त आसता प्रश्न. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमच्याय घरान तुमची तरणाटी आसात, तुमी तांकांय विचारली, बाबा कितें करतलो, बाय फुडें कितें करतलें, शिकोन मुखार कितें करतलें, जाल्यार ह्या भुरग्यां कडेन जाप असना, फकत आसता तो प्रश्न. आनी ह्याच प्रश्नाक मोगाच्या भाव भयणीनो आंकवार मारया जाप दिवपाक तुमकां मार्गदर्शन दिता, शी गायड्स यू. आनी आयचो विशय आमकां तेंच सांगता. 3 उतरांचेर हांव आयज नियाळ म्हजो मुखार व्हरता. मॅरी एम्पावरिंग यूथ विथ फेथ, भावार्थान आंकवार मारया तरणाट्यांक सोक्तीवंत करता. आनी दुसरो जो भाग आसा, गायडींग देम टुवर्ड्स पर्पज एंड वर्च्यू. 2 उतरां आसात थंय म्हणल्यार हेतू आनी नैतीक जिवीत. आमकां मारिया मार्गदर्शन दिता कसो आमचो हेतू सोदून काडपाक जाय आनी कशें नैतिवंत जिवीत जिवंक जाय. आनी हाचेर नियाळ मुखार वता आसतना ही घोडणी मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां सगल्यांक खबर आसा. जंय आमकां माथा कुलम म्हळ्यार कितें तो सजमता, आमी सगळीं तामिळनाडून आसात, तांची भास, तांची 2 उतरां शिकून गेल्यार घोडी आमकां लुकसाण जावचें ना, फायदो जातलो. माथा कुलम म्हणल्यार वाचला खंय तरी? माथा कुलम म्हणल्यार आलेडीस टँक. खंय आसा आलेडीस टँक? जाणात, सगळीं जाणात. थंय घोडी आमी बॅट दिवंक बसून गेल्ली आसतली, थंय घोडी आमी बसल्या आसतली आनी कितलेच फावटी आमी गेल्यात आसतली. पूण ताची काणी घोडी आमकां खबर आसतली आनी थोड्यांक घोडी खबर आसची ना. थोडोच वेळ घेता आनी ताच्याच संदर्भान हांव नियाळ मुखार वता. हो धाकटो भुरगो दूद घेवन आमी जाणो तो दूद कोणाक तरी पावोवंक वेतालो आनी एका वेळार तो जार जाता, थोकता, ताका भूक लागता, तान लागता आनी थंय तो वडा पोंदाक झाडा पोंदाक बसलो आसतना ताका ही सोबीत आंकवार मोरी दिश्टी पडटा आपल्या खाकेन बाळकाक घेवन. आनी ती ताचे कडेन विचारता आपणाक पिवंक दूद दी. आनी हो भुरगो हे आंकवार मारयेक दूद दिता आनी ताचें दूद सोंपता. जेन्ना तो त्या अधिकाऱ्या कडेन पावता दूद पावोवपाक, ताच्या मडक्यान जो पळयता तेन्ना मडक्यांतलें काबार जाल्लें दूद ओतोन ओतता आनी काबारूच जायना. ही मिलाग्र. आनी ही ते सुवातेर ताका नांव दिलां माथा कुलम, म्हणल्यार आलेडीस टँक. थंय आमी वेता, मागणें करता आनी आमची मागणी थंय घालता. ह्या भुरग्या सगळ्या मोगाच्या बाळगून तरणाटो तो गरीब आसलो, ताचे कडेन कांय नासलें पयले सुवातेर. दुसरे सुवातेर तो साद्या भावार्थान बोल्लोलो, व्हडलो ताका भावार्थ नासलो. आनी तिसरे सुवातेर तो आपणाचें जिवीत मारयेक उक्तें करता. 3 गूण ह्या भुरग्या सगळ्या आमकां दिश्टी पडटात. ते म्हणल्यार ताचें सादेपण, ताची खालतीकाय, ताची ल्हानविकाय. दुसरे सुवातेर ताचें उदारपण, तो आपणाकूच उणें करता. ते सायबीण मायच्या, ते आंकवारीच्या, त्या ओस्तोरीच्या भुरग्याक तो दूद दिता. आनी तिसरे सुवातेर उक्तेपण, आयतेपण आपणा कडेन आसलें तें मारयेक भेटयता. मोगाच्या भाव भयणीनो, शिव वर्तमानाचेर पयल्या वाचपाचेर आनी दुसऱ्या वाचपाचेर नियाळ करता आसतना आमकां हेतू कितें तो आमकां खुणायता. आमचो हेतू कितें? आयज जर हांवें तुमकां विचारलो म्हज्या जिविताचो हेतू कितें, घोडये संवसारीक नदरेन जाय ते कमावपाचें, जाय ते दुडू करपाचें, गिरेस्त जावपाचें, सगल्या वर व्हड जावपाचें. पूण आत्मीकतायेचो आमचो हेतू कितें? आत्मीकतायेचो आयज हेतू आमचो जावचो म्हणल्यार ती सेवा. कालच्या दिसा कोण तरी कुमसारान म्हाका आयलो आनी म्हणूंक लागलो, फादर हांवें चल्लां, हांवें नागोयलां म्हज्या धंद्यान. आनी ताका सांगता आसतना हांवें सांगलें, आमी हें कित्याक करतात? आमी करतात ती सेवा आनी तुमी करतात ती सेवाच जावंक जाय. दुडू कमावपाचे हेतून आमी काम करतात, आमी व्हडलीं जावपाचे हेतून जायते कितें करतात, कोश त्रास काडटात.
पूण सेवा दिवंक आमी विसरता. जेन्ना आमचें मन सेवेचें आसता तेन्ना पयशांचेर आमचें मन आसना. जेन्ना आमचें मन पयशांचें आसता, कमावपाचें आसता तेन्ना सेवेचें मन आसना. तर म्हाका भाव भयणीनो, आमचें मन जावंक सेवेचें. आनी कसले सेवेचे? ल्हानविकायेचे सेवेचे, खालतीकायेचे सेवेचे. आयच्या दुसऱ्या वाचपान उपोध्यक्ष म्हणटा तरणाट्या खुशाल जा, खुशालकायेन जिये, एन्जॉय युअर लायफ. आनी म्हाका भाव भयणीनो, तरणाट्यानो खुशालकायेन तुमचें जिवीत सारात. कोश्ट दूख आसात जाल्यार पण कोश्टान दुखान पासून भाग्योन पावलो म्हणटा ते भाशेन खुशाल रावात. आनी आयज उपोध्यक्ष तेच सांगता, एन्जॉय, रिजॉयस. पूण देर इज अ कंडिशन. न्हीद जातली आखरेक जबाबदारी आसा. तुज्या हातान मोबायल आसा जाल्यार तो मोबायल तूं कशे तरेन वापरता. तुज्या डॅडीन तुज्या मामीन तुका व्हडलें व्हडलें दिलां जाल्यार तूं तें कशे भाशेन वापरता. जबाबदारी आसा. न्हीद जातली म्हणून उपोध्यक्ष दुसऱ्या वाचपान आमकां सांगता. तो तरणाट्यानो हेंय मतीन दवरात. जेन्ना ओत्मीकतायेन वाडटात, सेवा चाकरी करतात, खालतीकायेन ल्हानविकायेन जियेतात, तुमी मोजां मारतात, तेन्ना हेंय उगडास दवरात, तुमी शेवटाक नितीक सांपडटले. देवाक न्हीद दिवची पडटली, जोडटी आसतली. ताका लागून जें कितें करतात, जें कितें तुमी उलयतात, जशे परेन तुमी वागतात, ताका जबाबदारी आसता. आनी लुकाच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां, आयज आमकां लागू जाता. तुमी मुखार मुखार बसूंक सोदतात, गोंयांत आमकां मुखार आपोवचें पडटात. पूण हिंगा बरें दिसता, मुखार बसतात, दुसऱ्यांक पासून उठोवन तुमी बसूंक सोदतात. कशें दिसता तें तुमीच पळयात. आनी आयचे शुभ वर्तमान हांगा आमकां लागू जाता. जर पयल्यो पयल्यो वस्तू सुवातो घेवंक सोदतात जाल्यार तुमकां कोणूय म्हणटलो, बाबा बाये ही सुवात आनी कोणाक दवरल्या, फाटल्यान वचून बस. अशी लॉस जायना जावच्याक मोगाच्या भाव भयणीनो, ल्हानविकायेन जियेयात. आनी आयचो विशय आमच्या जिवितान साकार जातलो जाल्यार सेवे चाकरेच्या मनान ल्हानविकायेन जियेयात. आनी देव आनी सायबी माय आमकां सर्गीचें सूख फावो करतली. मारियाय घडये 15 वर्सांची तरणाटी आसली जेन्ना ताका आज बडवो दिश्टी पडलो आनी ताका सांगलें, तुजी येवजण फाटी दवर, देवाची पुताची आवय जावपाची आसा, ती येवजण तूं मानून घे. तरणाटी आसली. आनी आयज मोगाच्या भाव तरणाटी पिराय म्हणल्यार 15 ते 30, घडये 35, 40. पूण मारिया तरणाटेवन भुरगी आसली जायत 15 इन हर टिनेज. शी वॉज जस्ट अ टिनेजर. आनी अशें आसतना आपणाची खुशी ती फाटी दवरता, देवाची येवजणेचेर ती भावार्थ दवरता. भावार्थ पयले उतर आयच्या विशयान आमकां भावार्थान सक्तीवन करता तरणाट्यांक. मारिया हीच आंकवार, मारिया वेलांकनी सायबीण माय आमकां भावार्थान जिवंक एक नमुनो. आनी आमचे जे प्रश्न आसात ते देवाच्या हातान घालुया. देवाची येवजण म्हजे सवे कितें आसा ती मानून घेवया आनी देवाची येवजणेचेर भावार्थ दवरून म्हजी पावलां मुखार मारुया. दुसरे सुवातेर हेतू म्हणटा आसतना हांवें सांगलां, हेतू जावं दी सेवे चाकरेचो. कितें हांव करता जाल्यार दुसऱ्याची सेवा कशे तरेन करतलो हें मनान दवरुया. आनी तिसरे सुवातेर आमची तत्वां म्हणल्यार ल्हानविकाय, खालतीकाय आनी जबाबदारी. जशें उपाध्यक्ष म्हणटा, तरणाट्या खुशाल जा, कितेंय कर, पूण शेवटाक नीत आनी जोडटी आसतली. तर होच विशय आमच्या मनान दवरुया, भावार्थान जिवया, सेवे चाकरेच्या मनान ल्हानविकायेन जिवन आमी सर्गीचें राज जोडूंक आमी वावरुया. आयच्या विशयाचेर आदार लोलिंकाय बरो नियाड आमच्या कानार सादला. हेच मनान धरून सगळीं आमी उबे रावया आनी आमच्या बाबार्थाची आमी उच्चारणी करुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. सतमंता देवा, सुर पदवीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोचनारात आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरवीं सांबाळलो, आंकोर मरेताय जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोसलें, ताका क्रिस्तार जोडलो, तो मेलो आनी ताका दिकी पिलो, तो मेल्ल्या पदवे देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, तुवें तांची आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमद्दा पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें जिवन कोण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो थोड्योश्यो गरजो आमी बाबार्थान आनी विस्वासान बापाच्या हातान तुबारुया.
आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी तरणाट्यांक समजून घेवंक आनी तांकां बरें मार्गदर्शन दिवन जेजू भाशेन बऱ्या तत्वां मुल्यांनी वाडूंक तांकां आदार दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी तरणाट्या पासत नोकऱ्यो मेळोवपाची सवलती उत्पन्न करूंक आनी तेच भाशेन आपल्या स्वताचो कारबार सुरू करूंक आपल्या पांयाचेर उबी रावंक ते आदाराचे जावंक तांकां बापा लागीं कृपा मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. मारिया एक तरणाटे कशें देवाचेर सदांच बावार दवरून जियेली. सगळ्या आमच्या तरणाट्यांनी आंकवार मारयेची देख घेवंक आनी तिचे भाशेन बावार्थाक ती रावन समाजांत बरेपण विस्तारलेली नागरिकाती जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. जायतीं तरणाटीं साबार कारोणाक लागून निराशी जालेलीं आसात. असल्या निराशीपणाक तांणी आपलो बोरवासो सोडिना जावं पूण देवाचेर पातयेवन रावून जिवितांत येतेल्या सगल्या आडकोळींक फुडो करूंक बोरवाशाची मनशां ती जावं बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. साबार आमची बाबा भयणां व्हडा बोरवाशान पयस जावन हांगा सायबीण मायच्या जाग्यार आयल्यान. तर वेलेंकनी सायबीण मायन सगल्या ह्या आमच्या देवतांचेर आपली काकलुतीची नदर घालूंक आनी तांच्या काळजांतले आवडे पुरें करून बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. थोडोसो वेळ ओगीच रावून आमची मागणी आमच्या तरणाट्यांक हे वेळार मारीचेच विनोदीन बापाच्या हातांत आमी उबारुया. मोगाळ बाबा, बाबार्थान आनी विस्वासान बरोवन आमी पयस धांवन धांवून धांवून ह्या पवित्र जाग्यार आमी आयल्या आनी आमकां वो आमी नियाळना ते भाशेन आमच्या जिविताचो हेतू आमी जाणा जावंक आनी ह्याच जिविताचे हेतूंतल्यान आमच्या जिविताची बदलणी जावंक आमकां आदार आनी कृपा फावो कर. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दोनां थोडे उडार गीत गावयात. वेदी सोशी आयल्या वेदी सोशी आयल्या दावून दुनिया पृथ्वी पोळा स्वीकार कोरी आमची किरकोळ दानां बदलून पवित्र कोण बी स्वर्गीकाना योगी कालवाराचो sorboneto tukac wopon kelo kora rosas naso yodin kalwarato obraz sorboneto tukac wopon kelo kora rosas naso. मोच्या मोगळ बाबा भयणांदू हे मोचे आनी तुमचे बलिदान सोर पुरविदार देवा बापाक मानता दोसलें जाल्या पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकारी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सुरवेशपूर मानून घे.
देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायत हांव जोल्म घेताना तिचे आंकवार पोण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें आपणे घेतिल्ल्या मनशा स्वयंभा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमचें भेटोवनी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वेस्पराता इंगाता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया उय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजपावंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बागीवंत आंकवार मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिनवासनेचें गीत गावन तुजी कोणवाळ आमी वाकणटा शेकान शेक प्रितमेचेर कितलीं वर्तीं तुजी विजमिता सूर काळी मनशां थंय कितलीं उप्रिमीत तुजी दोयाळाय तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सर्वंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सुमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताची उदेशी देवदूतांचो दलबार संतोशान तुका वाकाणटा स्वर्गार तांचे वाकाणणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Dolbarazo sorvespotu Sorgani sosa Bolia tuja vojbova Od sorgi Tu kazo izu Pohovi Sorves poraci navinha tata zoi o sorgi tu caso izui ouvi बापा कोरोसूम पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानो हो जावन आसा एक खिरीच व्हेरी इम्पॉर्टंट टायम इन द युक्रिस्टीक सेलिब्रेशन सगळें आमचें ध्यान मोन हांगासर आसूं दी आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पावची तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नोव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडली तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रोगोत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात
बाबाणताचो गोड पोरगोटुया 소미야 예수 아미 오도 같아 아니 같이래 비에다 디히트레 파우티 도월 보완에서 아미 तुझे मोरल पोरगोटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगिवान बापा सगळे राज आमच्या गोवळी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुन्हा जिवानपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोल पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची अदीक करून आमच्या तरणाट्यांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागियोन झुजे बागियोन धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर्पोद्वेदार बापा सोर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना मोच्या मोगाळ बाबा भयणांनो आमच्या सोरवंडराची आज्ञा मोरान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थना आमी म्हणटा आसतना लेट अस रिमेंबर आ यूथ आमच्या तरणाट्यांक सो आमी उगडास करुया आयज आमी पळयता तरणाटीं आमची कशी आनी ती जियेतात तांच्या जिवितांत कसलो हेतू ती घेवन जियेतात आनी जे भाशेन फादर म्हणटालो जेन्ना प्रश्न आमी तांकां करता तेन्ना साबार प्रश्न तांच्या मनांत उप्रासतात आमी आवय बापाय कशी वाडलेलीं कशी आमच्या तरणाट्यांक बरें तें मार्गदर्शन दिवंक बरें ते रस्ते तांकां दाखोवंक आनी तांचें जिवीत सुफळ जावंक हे वेळार ह्या मागण्यांतल्यान आमची मागणी मिसळ करून आमी सगळीं बाबार्थान आमी बापाक आमी उबारुया सगळीं आमी बरोबर म्हणुया आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपठो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तालणीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमची सवय आसूं आमी सगळीं एकामेकाक पळोवया हास्त्या तोंडान आनी खुशालकायेन एकामेकाक आमी शांती दिवया पीस बी विथ यू
देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटली आमची काकलीत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटली आमची काकलीत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटली आमकां शांती दी ही देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटा ती शिळेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली कोमुन्यावाचो वेळ जेजू आमच्या काळजांत येता सगल्यांक कोमुन्याव मेळटलो बरी मांडावळ सांबाळची आनी मांडावळीन कोमुन्याव घेवचो तुमी कोमुन्याव घेतकूच दुसऱ्याक कोमुन्याव घेवपाक वाट करची बोवाळ करचो न्हय कालच्या दिसा पळयलां बिश्टोच बोवाळ जाता अखेरीत वेळ कोमुन्याव घेता आसतना बरे मांडावळीन कोमुन्याव घेवचो आनी दुसऱ्यांकूय कोमुन्याव घेवंक आदार करचो तशेंच हांगाचे संवय प्रमाणे तुमी हातान कोमुन्याव घेवचो न्हय पूण जिबेर कोमुन्याव घेवचो जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गीत गावयात नंबर D28 म्हज्या जेवणाक यात कोमुन्याव फकत जिबेर घेवचो म्हूण मागता हांव म्हज्या जेवणाक यात बावण कोशी बसा म्हज्या कुडी रोक्कान कुशी दादोसाया म्हज्या जेवणाक यात बावण कोशी बसा म्हज्या कुडी रोक्कान कुशी दादोसाया जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें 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 मुंडो मोडून वाटात जिवान बरोन वचात तुमी उंडो जायात दुसऱ्यान जीवन बरात उंडो मोडून वाटात जीवन बरोन वचात तुमी उंडो जायात दुसऱ्यान जीवन बरात जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें
मोजे कुडी वांगडा तुमची किलां दिया मोज्या रोगता वांगडा तुमचे पिवूंक दिया मोजे कुडी वांगडा तुमची किलां दिया मोज्या रोगता वांगडा तुमचे पिवूंक दिया जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें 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 तुमचे भोवती जायनी वाड्यान गांवांत शारान उपास तापास काडटात ताचो हुस्को करात तुमचे भोवती जायती वाड्यान गांवांत शारान उपास तापास काडटात तांचो हुस्को करात जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें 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 Onik boktat kitli Poron cieplan kitli Mojes kalis dorut Sorong uklung wocak Onik boktat kitli Poron cieplan kitli Mojes kalis dorut Sorong uklung wocak Jezu jiवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें जिवा रोस्तो सोडून पयस भोंवतात लोळटात तांकां सोदून काडून बाप्पा सोरशी हाडात जिवा रोस्तो सोडून पयस भोंवतात लोळटात
तांकां सोदून काडून बापा चोरशी हाडा जेजू जिवीत तुझे जावं दी जिवीत आमचे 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 अशें जिवीत मोजें कोरें जातलें तुमचें मोच्या जेवणा वरवीं हांवच तुमचे सोबें अशें जिवीत मोजें कोरें जातलें तुमचें मोच्या जेवणा वरवीं हांवच तुमचे सोबें जेजू जिवीत तुझे जावं दी जिवीत आमचे जेजू जिवीत तुझे जावं दी जिवीत आमचे मोच्या मोगळ बाबा भयणानो आमी सगळीं आमचे दोळे दांपुया जेजू आमचो सोमी आमचो गुरुजी आमच्या काळजान आयला ताका आमी दिनवासुया ताका आमी वाखाणुया आमी हांगासर येयल्या जाल्यार कितें तरी हेतू आसा न्हीच फकत आमकां हें तें जाय म्हूण न्हय आमचें जिवीत बदलूंक आमी जाय There should be transformation of our life. मिसाची भेट जावं दुसरें आमी कितें करता तें should help us to transform our life. आमचें जिवीत बदलूंक आदार जावंक जाय. ह्या वेळार जेजू लागीं मागुया. आमच्या तरणाट्यां पासत मागुया. जायतीं तरणाटीं हांगासर आयल्यांच थोडीं पावूंक नाच. Let us pray for our youth. प्रार्थुया कोणवळय बापा बागिवूंत आंकवर मारीक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोश बरी जाल्यो आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता तेच आंकवार मारीची वेलंकन सायबिणीची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सर्वंडराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां सगल्यांक अनुभव करून आमच्या तरणाट्यांक करपा दी आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं तशींच उबीच रावची कांय कोलोवण्यो म्हणल्यार आमी दर मिसा पयलीं नव्यान करतालीं ती आमी मिसा उपरांत करतले फाल्यांच्यान आनी तेन्ना तुमी वेळार मिसाक येवचें म्हूण मागता आमकां मिसाक वेळ दिल्लो आसता तो वेळ आमी मुखार व्हरपाक जायना कारण रोखडेंच मागीर दुसऱ्यो कार्यावळी आसतात सो ताचे पयलीं आमकां मीस सोंपोवपाक जाय म्हणटकूच तुमी वेळार मिसाक येवचें आनी जें नव्यान पयलीं जातालें तें फाल्यांच्यान मागीर मिसा उपरांत जातलें तशेंच शिस्त सांबाळुया तुमकां सांगतालो हांव पयलीं फावट येयलां पूण आयकोचें पडटा आमचीं गोंयकारां कोंकणी मिसाक कशीं येतात कशीं वागतात
आतांच पळयला तुमी आं मराठी मिसाक इंग्लीश मिसाचो लोक बरो आसता म्हणटा पूण आमच्या कोंकणी लोकांक कितें जाता म्हणून खबर ना आं असली गोंयची संवय जी बरी आसा ती हांगाय दवरची चालू दवरची वी हॅव टू बी विटनेसीस हियर हांगा गोंयांत गडी आमी बरे भाशेन वागता शिस्तीन पूण हांगाय शिस्त सांबाळची जावं कोमुन्यां घेता आसतना आनी अदीक करून पयले मीस आसता मराठी भाशेन वा मलयाळी भाशेन त्या लोकांक भायर सरूंक दियात मागीर भितर सरात तांकां कोदेली भितर उठयतात खंय अशें बरें दिसना आं आमी हांगा आयल्या बरें देख दियात आं दुसऱ्यांकूय बरें उलोव दी गोंया विशीं आनी कोंकणी विशीं आनी तिसरे सुवातेर कुमसारां बरी संवय जायात कुमसारां जायतीं जाणां कुमसारां येतात बरें दिसता जायतीं पूण मजें चितात एकलोच पाद्रिया आं बिस्पान धाडूंक ना आं एकलोच येयला हांव आनीक कोण येवंक नात आनी आमचे मांडावळ सांबाळपी आमचो डायगो भाव आसा बेश्टीच येवन चाळो नाकात थिंगा तोय जायतो वावर करता जो सगळें सांबाळचें पडटा तुमी जर आदार दिवंक सोदतात जाल्यार ताका मेळात आपूण कितें तरी आदार दिवंक सोदता बेश्टीच तांकां हिंगा येवन झगडी करूं नाकात जायतें आमकां करचें दिसता पूण मोगाचे भाव भयण सगळें सांबाळून घेयात एकामेकाक आदार करात गोंयकारां आमी आनी कुमसारां म्हणटा आसतना काळ वेळ तुमकां सांगलोलो एकलोच पाद्री म्हणटकूच 4 वरां थंय बसपाक जायना एकल्याकूच मजें चिंतपाक जाय तुमी इतल्या जाणांची पातकां आयकपाक जाय तुमकां भोगसणें दिवपाक जाय जेजू भोगसणें दिता मजें चिंतात एकलोच आसता थंय बसून म्हजो वेळ तुमकां सांगलोलो 8 ते 9:30 म्हणल्यार मागीर 15 मिनटां चडयता हांव कारण मिसाक पावपाक जाय रोखडेंच मागीर सांजेचो 4:30 ती 6:30 मागीर जर चड आसा जाल्यार मागीर हांवूय टायम चडयता तुमकां पळोवन बरें दिसता कुमसाराक येतात ती जायात पूण आमचोय वेळ पळयात आनी तुमचोय वेळ पळयात सगळीं बरोबर भागयोन जावुया आनी स्वर्गार वचुया देव बरें करूं ह्या पिडेवंतांच्या मागण्यांत आमी सगळीं बरोबर वांटो घेवया हे वेळार तुमच्या पिडेवंतांचो आनी आमच्या तरणाट्यांचो आमी उगडास करुया सुमी जेजू बरें करीत सगळ्या तरेची पिडा शिडा काडीत गेलो पिडेवंतांचो परामोस करूंक तांचेर हात विस्तारूंक आनी आपल्या नांवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक आपल्या शिसांक ताणें आज्ञा दिली ह्या समारंभांत बाबा भयणांनो पिडेवंतांक देवाच्या दिनकोऱ्यान सगळे कुडी ओतम्याच्यो दुखी सोंसणीकायेन भोगूंक आनी जशें ती क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणांत बागेली जाल्यान तशेंच ताचे बुजवणेन आपणाक वांटो मेळटलो म्हूण जाणा जावं हे वेळार तुमच्यो तकल्यो बागोयात आशिर्वाद घेवंक सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सवें आसूं आनी तुमकां सांबाळूं तुमकां वाट दाखोवं तुमचे मुखार तो आसूं तुमची राखण करूं तुमचे फाटल्यान चलून तुमचेर तो नदर दवरूं तुमकां सांबाळूं आनी तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी हांगा हाजीर आसलेल्या समेस्तांचेर सोर पुर्विदार देव बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी सदांच तुमचे थंय आसूं आमेन वचून येयात एकामेकाच्या मोगान आनी एकवटान जिवंक तेच जेजूचे कुरपेन आनी बोळान तुमकां धाडटा देवाचे उगडुपकार शॉर्टा गायन करुयात नंबर T2 वेलांकनी सायबिनी